rupees per square meter. So 95,000 स्क्वेअर मीटर एरिये आज 50,000 जर तुम्ही हिशोब केला असत डेव्हलप जाल्यार पैसे कितले जाले आणि 5,000 लोकां खातीर येदो व्हडलो 95,000 स्क्वेअर मीटर जागो कितें जाय 25,000 स्क्वेअर मीटर जाग्यात हे कन्वेंशन सेंटर जावंक शकता. हाजे वयल्यान अंडर पीपीपी मॉडेल मोठो घोटाळो करपाचो थारायला. हाजे पयलींचो घोटाळो ह्याच जमनीत हे सरकार आणि त्याच्या पयलींचे काँग्रेसीचे जी सरकार आयले पळय ते जमनी फाटल्यान आसा. हांव आरोप करता मंगो पक्षान अशें केन्नाच केलें ना. मंगो पक्षान 80 पर्यंत 79 पर्यंत राज्य केलें, मना पसून केलें, लोकांक कितें तरी दिलें, मुणकार अंडर घर दिलें, टेनन्सी एक्ट अंडर कुळागरां दिली आणि बाकीच्यो गोष्टी सगळ्यो दिल्यो त्यो मोगो पक्षान दिल्यो. असले धंदे मोगो पक्षान आपल्या कारकिर्दीत केन्नाच केले ना. आता ह्या दोनापावलच्या जमनीची पयली जी ऑथॉरिटी आशिल्ली ती PWD आशिल्ली. 2005 काँग्रेस सरकार जेन्ना आयलें तेन्ना हांव PWD मिनिस्टर आशिल्लो आणि हांवें ही जमीन त्या वेळार आयटीक दिवपाक प्रपोज केली. आय हॅव रिटन ऑन द फायर स्टेटिंग दॅट एट दिस रेट यू कॅनॉट सेल द लँड. आनी म्हजो दिमाग कुशीन दवरलो काँग्रेस पक्षान आणि ती कलेक्टराक धाडली. हांवें त्या वेळार 8,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर अनडेव्हलप प्लॉट म्हणून डिसायड केलें आणि थ्रू अवे प्रायसाक त्या वेळा वयलो आयटी मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टर एकठांय जाले आणि तांणी थ्रू अवे प्रायसान हे जो प्लॉट आसा तो सबंद आयटी डिपार्टमेंटा मार्फत कंपन्यांक विकलो गेलो. जेन्ना हो सुतोवाद चालू जालो आणि कंपन्यांक कांयच करपाक दिवना तेन्ना कंपनी एप्रोच गव्हर्नमेंट टू टेक बॅक दीस प्लॉट. ताचेर कितें जाल्लें हें तुमी सोदून काडा. तुमी कंपनीचे जे डायरेक्टर आसा जे प्लॉट हे कोणाक दिल्या पळय तांकां विचार हातूंत अंडर टेबल कितले पयशे घेतले काय म्हणून. त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान ही फायल वाचची आणि हे पयशे जे परत विकिल्ली ते पयशे खंय यूज केले खबर आहा तुमकां. दॅट इज वन ऑफ द बिगेस्ट स्कॅम. पर्वरे ग्राउंड करपाक इन्क्लुडींग गव्हर्नमेंटाचो ग्राउंड जीसीए खातीर करपाक यूज केला. आता त्या वेळार ह्यो गोष्टी जेन्ना आमी मुख्यमंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडले तेन्ना मुख्यमंत्री सायलंट रावले. कारण म्हाका दिसता काँग्रेसचे गव्हर्नमेंट त्या वेळार वयर आशिल्ल्या कारणान हांगचे लोक भिले आणि आज हो मुख्यमंत्री तेच करपाक मुखार सरला. खरें म्हणजे पर्रीकरान जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आणि हांव जेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्लो वी हॅव एनी पीपीपी प्रोजेक्ट. पीपीपी प्रोजेक्ट म्हणजे कितें? पीपीपी प्रोजेक्ट म्हणजे फक्त जमनी दिवन डेव्हलप करप. दुसरी कितें सांगता जाय जाल्यार आमच्या मडगांवचो बस स्टँड वीच आय हॅव स्टॉप आय हॅव रिटन मेक अ अरेंजमेंट मेक अ प्रोविजन ऑफ द बजेट फॉर दॅट पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट. आणि आज परत हो मुख्यमंत्री फुडें सरला अंडर पीपीपी हे प्रोजेक्ट घेवपाक. मुख्यमंत्र्याक माझो प्रश्न असा की 95,000 स्क्वेअर मीटर जमीन जी आयटी डिपार्टमेंटाची आशिल्ली आयटी डिपार्टमेंटान ती कशी ती विकली त्याची चौकशी तुम्ही केली काय कितें? हे पैसे आयटी डिपार्टमेंटान जे पैसे आयिल्ले ते पैसे तुम्ही खंय वापरले किंवा सरकारान त्या वेळार खंय वापरले हे सगळे लोक मुखार येवपाक जाय. लोकांक कळपाक जाय. हो जेन्ना आतां परत कन्वेंशन सेंटर अंडर आयटी डिपार्टमेंट किंवा कन्वेंशन सेंटर अंडर फायनान्स डिपार्टमेंट जेन्ना तूं उठोवंक घेता तेन्ना ह्या जमनीत जाल्लो घोटाळो लोकां मुखार येवपाक जाय आनी तातूंत कोण कोण आशिल्ले तेंय ओपन जावपाक जाय. ती पयशे लोकांचे पयशे लोकांचे 100 कोटी आसूं ना 200 कोटी आसूं आज हो जवळ जवळ 500 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आणि 500 कोटी जेन्ना तूं लोकांचे मोडटा कन्वेंशन सेंटर करून तेन्ना तुवें लोकांक आन्सर दिवपाक जाय. आमचो तुका पयलो प्रश्न ही जी आयटी डिपार्टमेंट PWDची जमीन आयटी डिपार्टमेंटाक दिली तेन्ना जी विकली तेन्ना ते पयशे कितले आयले
हांव अंडर टेबल कितले ते हांव विचारना. अंडर टेबल कितें जाय ते तुमी सोदून काड. नंबर 2, हे पयशे जेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन आयले तेन्ना हे पयशे खंय यूज जाले. वेदर इट इज taken, this money was used that time for the development of cricket stadium at Torbari, along with the land donated of higher education land जी आशिल्ली ती काडून तांकां दिली. प्रश्न वेगळे वेगळे आसात, कारण हे सगळे पयशे जे आसात तुमच्या आमच्या खिशांतले पयशे आसात. आणि हे अशे जर दिवपाक लागले आणि अशे जर करपाक लागले, आज यंग जनरेशन जे बेकार पडला तांकां नोकरी कशी दितली तुमी. नवे प्रोजेक्ट तुम्ही कशे हाडटले. कारण 200 कोटी रुपया तुम्ही जर अशे लोकां खातीर लोकांचे पयशे जर अशे अंडर टेबल घेवपाक लागले जाल्यार कशें जातलें. आनी दिस इज सेकंड टायम म्हणून हांव आयलां. एक पयले फावटी IT डिपार्टमेंटा मार्फत मोठो घोटाळो जाला, where I objected to give this particular land to IT department because it was with PWD for almost say about 25 years. प्रत्येक मनशान ती सांबाळली तशी हांवें सांबाळली. आणि त्यानंतर दुसरी जी आयला ती आतां फायनान्स डिपार्टमेंट PPP मोडार हेचेर कोण कांय उलोवना, कोणीच कांय बरोवना. हेचेर इन्क्वायरी जावपाची आवश्यकता आसा. त्या वेळार ते प्लॉट कोणी केल्ले, कोणा विकले, त्या कंपनी कोण आशिल्ल्यो, तांणी परत रिपेमेंट करता आसतना गव्हर्मेंटान तांकां जशे SEZाचेर तुमचे इंट्रेस्ट दिला तशें तांकां इंट्रेस्ट दिला की ना, हेय लोकां मदीं येयली. कारण शेवट हे लोकांचे पयशे आसा. आनी अशेंच तुमी करपाक लागले जाल्यार मुखार गोंयची परिस्थिती कितें जातली. हो एक विशय फक्त हांव तुमकां मोठो घोटाळो आनी हो फुडें मोठो घोटाळो जातलो. हे जर PPP मॉडेल जर सरना, कारण संजीवनी सहकारी साखर एका मंत्र्यान स्पश्ट उलयला ते तुमी जाणा. हांव नांव घेवन देते की संजीवनी सहकारी साखर कारखाना PPP मॉडेलाचेर करचो. PPP मॉडेल म्हणजे काय ना, ती जी 12 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आसा पळय ती कशी ती काबार करपाची. हे सगळ्यो ज्यो जमनी आसा पळय ते भाऊसाहेब बांदोडकराच्या दूर दृष्टिकोनांतल्यान तयार जाल्ल्यो जमनी, हे लक्षांत दवरा. आनी ह्यो जमनी मगो पक्षान घेतिल्ल्यो. जशें हांवें आतां मगो पक्षाचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हांव आशिल्लो, हांवें फोंडे 1 लाख स्क्वेअर मीटर कदंबा तेकून जमीन घेतल्या. कशी घेतल्या खबर आसा? 1000 रुपयांनी. आज तिजो कॉस्ट कितलो? आज 15,000 रुपया स्क्वेअर मीटर गव्हर्मेंटा नांवार आसा. आय एम प्राऊड. 1 लाख स्क्वेअर मीटर गव्हर्मेंटा नांवार हांवें घेतल्या. 99,000 काय कितली तरी आसा. आनी आज तिचो रेट तुमकां खबर आसा, फोंडे बस स्टँडाक तेकून आतां जो बस स्टँड आसा ताका रेट कितें आसा. म्हाका त्या वेळार खूब जाणांनी टिका केली म्हणजे कित्याक जाय येदी व्हडली जमीन जाय म्हणून. पूण आज त्या जमनीचो कॉस्ट मोर दॅन 150 crores. आणि हे आमी लक्षांत दवरपाक. तशीच हांव गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींत म्हणटा, जी जमीन ही IT लँड दोनापावल जे कन्वेन्शन सेंटर अंडर PPP मोड जाता ह्या विशीं हांव तरी म्हणना संबंद ह्या प्रोजेक्टाची पयलीं IT ही जमीन कशी गेली ह्याची पूर्ण इन्क्वायरी जावपाक जाय. आणि ही पूर्ण इन्क्वायरी जावन IT प्रोजेक्ट थंय कित्याक जावना, त्यानंतर ती जमीन तुम्ही कशी परत घेतली हे सगळे लोकां मुखार येवपाक जाय. तेन्नाच फुडें PPP मोडार तुम्ही कन्वेन्शन सेंटर करतले की ना. आणि PPP मोडार कन्वेन्शन सेंटर करपाक 95,000 स्क्वेअर मीटर जमीन नाका. 5,000 लोकांक 5,000 लोक म्हणजे 5,000 व्हेकल्स. 5,000 व्हेकल करतला तुमकां 25,000 जागा पुरो. आनी तुमी ग्राउंड प्लस 3 बी मारले जाल्यार आनी कमी पुरो. मात सुद्दां विचार करनाशिल्ल्यो गोश्टी आज गोंयांत घडत गेला. एका वटेन आपलीच फाट हे आपुणूच थोपता आणि सत्कार करून घेता. तो सत्कार सुद्धा एका मंत्री जो माजी मंत्री आसा ताणें केला. तो कित्याक केला तेही तुमकां कळटा. ताका पनिशमेंट जाला एका कोर्टान. तो जेन्ना आमदार आशिल्लो, मंत्री आशिल्लो तेन्ना कोणी तरी ताचेर केस फायल केली धमकी दिल्या म्हणून. आनी ताचेर ताका पनिशमेंट जाला. तो तागेलो पोस्ट सुद्दां काडूना अजून. नंबर 2, आज PWD मंत्र्यान बरी गजाल लोकां मदीं जाल्या की 15 दिसांक आपूण 8 दिसांक आय डोंट नो
पूण आपूण सगळे गोंयचे फोटोज मंत्री पयलीं आमचो एनजीपीचो आमदार आशिल्लो हांव अभिनंदन करतलें आनी इतलेंच न्हय ताणें जर 15 दिसांत सगळे फोटोज गोंयचे काडत जाल्यार हांव मोगो पक्षा तर्फे ठराव घेता आनी एसेंब्लीचेय ताचें अभिनंदन करता कितें मोगो पक्ष काम करपी पक्ष आज जरी युवा वर्ग मातसो पयस आसलो तरी एक ना एक दीस ह्या मोगो पक्षा कडेन हो जो युवा वर्ग आसा तो आकर्शीत जातलो कारण ह्याणें घोटाळे करूना लोक कितें म्हणो ह्या पक्षान केन्नाच घोटाळे करूना ह्या पक्षांतल्यान जे आमदार गेले त्यांची परिस्थिती कितें म्हणजे जे मोगो पक्षांतूच रावले फोडून गेले त्यांची परिस्थिती पळया आनी दुसऱ्या पक्षान वचून मंत्री जाले मुख्यमंत्री जाले ते पळया आनी हांगा पळया आसा त्या आमदारांची परिस्थिती आमच्या आमदारान रिटायर जाल्ल्या मनशाची परिस्थिती पळया एक तुमकां दिता धाकटें उदाहरण शिवदास वेरेकार आनी दुसरें दिता हांव तुमकां मोहन आमशेकार आमच्या रोहिदास सर जो स्वातंत्र्य सैनीक आसा ही 3 उदाहरणां तुमची फोंडेचीच दिता हांव आनी तांची परिस्थिती पळया ते मोगो पक्षांतले आमदार आनी जे फुटून गेले मोगो पक्षांतल्यान ते कित्याक गेले आनी कित्याक वता हाजे वयल्यान तुमी चिंता दुसरी गजाल आसा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट की एका वटेन तुमी सत्कार करता आनी दुसरे वटेन तुमी कित्याय कितें स्किमी डिक्लेअर करता काल एक स्कीम डिक्लेअर केली मुख्यमंत्र्यान कॅबिनेटाक नाफेड 28 रुपया किलो कांदो दिता म्हणून 3 किलो रेशनाचेर आतां रेशनाचेर कांदो दिवप हें बरोबर सर्वसामान्य मनशाक कांदो जायच पूण हांवें अशें 10-12 बायलांक विचारलें दादल्यांक विचारलें कुटुंबाक विचारलें की तुमी असो आठवड्याक कितले फावटी कांदो खाता काय म्हणून कोणीच म्हाका सांगूना की 7 दीस आमी कांदो खाता प्रत्येकान सांगलें आमी 2 दीस खाता कोणी सांगलें म्हाका 4 दीस खाता तेन्ना एक लक्षात दवरा जेन्ना गृह आधार ही स्कीम तुमी केल्ली आसा तेन्ना तुमकां ह्यो नाकाशिल्ल्यो स्किमी सांगता कोण म्हणून कळना ते पयशे दियाले तांकां ते पयशे जर तांकां दिली तांकां गॅस मेळटलो तांकां कांदोय हाडपाक मेळटलो आनी तांकां बाकीच्यो 3 किलो कांदो म्हयन्याक दिवन तांचें काम जाता म्हणजेच हातूंत परत एक घोटाळो जावंक शकता कारण हो जो रेशन कार्डा वयलो कांदो म्हणून हाडप आनी डायरेक्ट हॉटेलाक दिवप तुमी केन्ना विचार करूना कितें आनी ही स्कीम करपाक आवश्यकता आसा काय कितें काल तो 60 रुपया जालो आनी थोडे दिसांनी कांदो 80 60 जालो आनी थोडे दिसांनी तो 30 पावलो तेन्ना कितें कितें म्हणजे थिंकींग पावर ह्या गव्हर्नमेंटाक ना गृह आधार तुमी दिना आनी दुसरे वटेन कसल्यो स्कीम काडून दिता कारण नाफेड 28 रुपयांनी कांदो दिता अशें तुमी कॅबिनेटाक डिसिजन घेता कित्याक कितें आनी असल्यो गोश्टी करता त्यापेक्षा खरेंच तुमकां लोकांक हेल्प करपाचें आसा जाल्यार गृह आधार चालू करा आनी पयशे द्या नाजाल्यार ते जर दिवपा जायना जाल्यार बंद तरी करा असलें कितें करता आसतना म्हणजे एका वटेन आस्त दाखोवपाची दुसरे वटेन आनी कितें जाता सगळ्यांत म्हत्वाची इज आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोय आता काम चालू आसा हांव कांय उलयना ताचेर हांव बरोबर 2 म्हयन्यांनी उलयतलो साधारण डिसेंबर जाल्या नंतर कारण हे आत्मनिर्भर भारत हो ह्या गव्हर्नमेंटाचो प्रोग्राम न्हय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचो प्रोग्राम स्वयंपूर्ण गोवा आम्ही ह्या हातूंतल्यान सगळ्या हातूंतल्यान गेले हांव गेलो आनी सरपंचूय गेलो आमी शेतां रोवपाक चालू केली आमी तांकां पावर टिलर दिले आमी तांकां बियाणी दिली आमी तांकां नांगरून दिले आमी तांकां कापणी दिली आमी तांकां मळणी मशीन दिली तरी आसतना आमी चालू केल्ली शेतां आज बंद कित्याक पडली हाजेर ताणी विचार केला काय कितें हांव आमचेच उलयना हांव हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उलयना आनी जर तुमकां खरेंच आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपाक जाय जाल्यार आतां जे पावसांत नुकसान जालां ते पयलीं डिसेंबरा पयलीं द्या
शेतकरी कित्याक जनता आमी पळयता पारंपारीक धंदो करणारे लोक आज कित्याक बंद पडल्या त्याच्या फाटल्यान कोण तुम्ही उभे रावना म्हणून सरकारान आमी एक स्कीम केली की फुलाकारांक भाजीकारांक हेल्प करपाक आणि 3 वर्सांनी एकदा हेल्प करप आमी दिल्या आमचे तेवढ्यान खूब फुलकार आसा आणि ते देवळाच्या हातूंत बसता आज त्यांची परिस्थिती बिकट आसा आणि पयर तो लॉकडावन जाल्ल्या कारणान तांची परिस्थिती घरात जेवपा नाशिल्ली अशी परिस्थिती आशिल्ली आणि तरी आसतना ह्या लोकांनी तो जो धंदो आसा तो बरे करून दवरलो आणि ही सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा आसतना प्रत्येकाक आमी 5,000 रुपया दिवपाची स्कीम केली आमचे बरोबर सरपंच आसा सरपंचाक म्हाका दिसता हायेस्ट नंबर भाजीपालो काडटा तो रोयता तो झेंडू फुलां काडटा ते आनी फुलां विकता ते अशे 5 जाण आनी बारकेले गाड्यावाले तातूंत आमी इन्क्लूड केले इन्क्लुडींग रिक्षावाले आनी मोटरसायकलवाले आज ती स्कीम खंय आसा ह्या सरकारान ती बंद केली कारण ह्या सरकाराक दुसऱ्यान केल्ले बरें दिसना गोमंत बाल रथ योजनेक तांणी जे फोटो घातिल्ले ते कॅबिनेटात घातले आणि दिगंबर कामत आणि म्हजो स्वताचो फोटो नाव आशिल्लें ते काडपाक लायले बरी गोष्ट आहा पूण जे पळय किट दिला हेल्थ डिपार्टमेंटान त्या हेजेर तुमचे दोगांचे फोटो आसा मुख्यमंत्र्याचे आनी हेल्थ मिनिस्टराचे म्हणजे स्वाभिमान कोणाक ना आमकां ना काय तुमकां ना ह्याचेर विचार करपाची गोंयच्या लोकांनी आवश्यकता आसा कारण 3 जेन्ना नांवां तुमी काडली जाल्यार ह्या किटाचेर तुमची नांवां आनी फोटो कशे सरकार एकूच भारतीय जनता पक्ष काय 2 वेगळे सीएम आसा ते पर्रीकरान केल्ले आता डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा म्हणून ही डिसिजनां तेंय लोकांक सांगचे डिसिजन हे कंटिन्युअस प्रोसेस सरकार हे कंटिन्युअस प्रोसेस आणि कंटिन्युअस प्रोसेस आसा आसतना सरकारान हे डिसिजन घेवपाची आवश्यकता आसा बाबा तो पयलींचो मुख्यमंत्री मागीर तो भारतीय जनता पक्ष आसूं किंवा इतर खंयच्याय पक्षाचो आसूं तो घेता तें डिसिजन जर तुमी चेंज करता आसत जाल्यार तशेंच तुमी वागपाक जाय म्हणजे तुमचे बरोबर आयले बरोबर तुमी दुसरें डिसिजन घेता आज ह्या गोष्टीचेर प्रत्येकान विचार करपाची आवश्यकता कांदो जर दितलो जाल्यार 3 किलो दिवन उपयोग ना कमीत कमी 12 ते 15 किलो कारण हांवें फॅमिली विचारला 12 किलो सादारण कांदो लागता म्हणजे 10 मनशाचे फॅमिली सो कितें करता तें मातशें सारकें करचें ना जाल्यार गृहादार तरी सारकी दिवची अर्धवट करून ITI प्रोजेक्ट IIT प्रोजेक्ट नॉट ITI IIT प्रोजेक्ट इन 70 तालुका IIT प्रोजेक्ट इन 70 तालुका हांव पयले दिसापासून सांगता की कारण शिवाय अग्रिकल्चर ज्या कडेन लँड आसा थंय कित्याकितें करूं नाका म्हणून कारण अग्रिकल्चर करपी आज मनीस पयलीं खूब कमी उरल्या त्यातून थंय जे लोक रावता ते ST कम्युनिटीचे हेवटेन म्हणटा आमी आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण गोवा तयार करतले आनी तेवटेन ह्या सगळ्या लोकांक धांवपाक मुखार जाय हेल्थ मिनिस्टरूय आसा आनी मुख्यमंत्री आसा जर तुम्ही असे ठरयले जाल्यार मागीर फर्मागुडेर IITन 50 कोटी कित्याक म्हणले आतां पासून आज पासून IITन 50 कोटी वयर फर्मागुडी इंजिनियरिंग कॉलेज कॅम्पसाक म्हणल्या हेची जबाबदारी कोण घेतलो आनी कित्याक हे पयशे गव्हर्नमेंटाचे न्हय मागीर ते सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे आसूं नाजाल्यार कोणाचे आसूं आनी म्हजो पयले दीस पर्यंत हांव सदांच सांगता की IIT गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज कॅम्पसाक चालू करा थंय जवळ जवळ 1.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आसा तातूंत बांदपा चालू करा आनी टप्प्यान हांव जागा जाय जाल्यार तांकां दाखयता जे प्लेटो आसा आमच्या गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीच्या वयर जवळ जवळ 8 लाख स्क्वेअर मीटर प्लेटो गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीच्या कॅम्पसात एकूण आसा हो 8 लाख स्क्वेअर मीटर प्लेटो आसा तो एक्वायर करा कारण IIT 1 आनी 2 वर्सां दिवची ना IIT सगळे काम जावपाक 5 ते 8 एक्वायर करून दिवची कारण पीपल आर रेडी आनी मॅक्झिमम जी जमीन आसा ती कुमुलदाद आनी
ते भाटकार सुद्दां येता, जे कोण भाटकार आसा ते, कारण तो प्लॅटो थंय झाड ना काय ना एक्सेप्ट आमचे कटमगार सोडल्या. कटमगारीत मात्र हात लावू नाका, नाजाल्यार थंय तुमचे काबार जातले. आसा ते काबार जाल्यात तुमी, तातूंत आनी काबार जातले, कारण तांकां इम्पॉर्टन्स तांचे खबर ना. मित्रांनो, आनी गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट, सध्या कोल जेटीज आणि सध्या ते फोंडे पावल्या. काल एक तुम्ही न्यूज वाचल्या की इमिजिएट डिजिल्टिंग जर नदयांचे करूं ना जाल्यार 50% ऑफ द नियर बाय एरिया ऑफ जुवारी रिवर आसून खंयची रिवर जी आसा ती बुडटली म्हणून वाचल्या. हो जो प्रश्न आसा खूब मोठो प्रश्न आसा. कोल गोंयांत कोणी हाडलो? आमी थंयच्यान चालू करूया. मगो पक्षान कोल हाडूना. मगो पक्षान जे एमपीटीक परमिशन दिलें त्या वेळार तेन्ना बरे गोष्टी केल्यो, म्हणजे जी मायनिंग आशिल्ली ती इम्पोर्ट करपाक आनी एक्सपोर्ट करपाक, जे आमकां जाय तें एक्सपोर्ट करपाचें, जे नाका तें एक्सपोर्ट करपाचें आनी जाय तें इम्पोर्ट करपाचें, अशे खातीर एमपीटी कोर्टाक आमी तजवीज केली. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, नाफ्ता, संजीवनी सहकारी साखर कारखाना सारख्या हांकां जर फुडें नाफ्ता जाय जाल्यार त्या वेळार तो प्रोवायड करपाक जी तयारी भाऊसाहेब बांदोडकराच्या विजनान आशिल्ली, ताणें ती यूज करूं ना संजीवनी सहकारी साखर. तोच नाफ्ता मागीर जुवारी अग्रो केमिकल्सान घेतलो आनी पेट्रोलियम जे प्रोडक्ट्स आयले, मागीर ते पेट्रोल आसूं केरोसीन आसूं, हे सगळें एमपीटी येवपाक लागले. आनी थंयच्यान हे कोल्हापूर, बेळगांव, कारवार, दांडेली, हुबळी ह्या सगळे जे नियर बाय सिटीज आसा, मागीर कर्नाटकांतले आसूं किंवा महाराष्ट्रांतले आसूं, तातूंत डिस्ट्रिब्युशन चालू जालें. आज उरफाटें जाला. आनी थंय टँक सुद्दां आसा, हें जे पेट्रोल डिझल येता तें भरपा खातीर इंडियन ऑयलाचे मोठे हें आसा, बाकीचे पेट्रोलियम जे हे आसा. आनी हे इतले करता आसतना कोणा तरी त्या वेळार दुर्बुद्धी सुटली काँग्रेसच्या चीफ मिनिस्टर, पूण ते आमी नको सोदून काडले आजच्या गव्हर्मेंटान. आनी कोल येवपाक लागलो. कोल पयलीं थोडो येतालो जाय तितलो, कोल हो जायच, कोला शिवाय आमी जगूं शकना हें तांकांय आतां कळना. कारण गोवा खंयच पावर प्रोजेक्ट ना, आनी पावर जर मेळटली जाल्यार ती कोला शिवाय जायना, कारण आमचे कडेन हायड्रो पावर आमचे कडेन ना. त्यानंतर जे आमी एटम्स वापरून म्हणजे युरेनियमांतल्यान आमी इलेक्ट्रिसिटी तयार करूं शकतात तेंय शक्य ना. आनी अशें आसतना आमकां कोल इम्पॉर्टंट, पूण कोल येता खंय? वास्को येता. आंदोलन खंय करता? आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीत करता. आमी त्यो जेटी बांदता म्हणून. सी, इंडियन वॉटरवेज जेन्ना गोंयांत 2000 प्रोजेक्ट आयलो तेन्ना 2000 पयलीं तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लें. त्यानंतर हांव रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर जालो तेन्ना हांव स्वता हो प्रोजेक्ट मुखार वचलो आनी कसो वतलो हें पळयलो. आनी तेन्ना दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. आनी हो चीफ मिनिस्टर आसा आसतना आमी ही फायल जेन्ना घेतली तेन्ना तांणी आमचे कडेन कंडिशन घातलें की आमची ह्यो रिवर आनी ह्यो रिवराचे सगळे मालकी हक्क आमकां दिया म्हणून. आमी म्हणलें ना, वी हॅव स्टॉप. हांवें आनी दिगंबर कामतीन स्टॉप केलें मालकी हक्क दिवपाक. म्हज्या हातून ह्यो रिवर सारक्यो जावपाक जाय, कारण रिवर डिजल्टींग जायना म्हणून कितलेशेच प्रॉब्लेम 100 वर्सां नंतर आमी आसचे ना तेन्ना परिस्थिती आनी बिकटली. त्या खातीर रिवर डिजल्टींग ह्यो जावपाची आवश्यकता आसा. तुमी कुमारजुवा कनाल जो आसा थंय गेले नंतर कळटलें, फेरबोट वचना. आनी त्या खातीर हो पर्टिक्युलर करार करता आसतना आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया एंड इंडियन वॉटरवेज असो करार केलो. आनी तातूंत सगळ्यो ज्यो एनओसी आसा म्हणजे मालकी हक्क आसा तो गोवा गव्हर्मेंटा कडेन दवरलो. आतां मालकी हक्क जर गोवा गव्हर्मेंटा कडेन दवरलो जाल्यार
हे नवेच कितें तरी आयला कोर. कारण आमी थंय कितें म्हटलें की ज्यो जेटीज आसा त्यो पॅसेंजर जेटी आनी मोठ्यो बोटी जर जाता आसत थंय येवपाक परवडटा म्हणून दुर्बाट एक घेतली, सावड्डे एक घेतली, त्यानंतर आमची बोरी घेतली, हलदोणा घेतली, पणजी घेतली, ओल्ड गोवा घेतली आणि बाणस्तारी एक नवी जेटी मुखार तयार करपाची घेतली. आणि आता मजा म्हणजे हे मुखार सरल्या कोण तरी आणि कोल थंय येतलो म्हणटा. हांव म्हणटा कोल जर थंय येतलो जाल्यार शिप्स तेजी व्हडली आसपाक जाय. ह्यो मोठ्यो व्हडल्यो शिप्स कोल घेवन येता त्यो थंय येतल्यो काय कितें. हांवें एक उणीर बरो ब्रीज बांदलो, थंय तशेंच केलें, रस्तो रुंद केला तो कोल येता. म्हाकाच कळना हांगा म्हणजे हांगा खरें राजकारण करपाचें आसा काय कितें लोकां मदीं पेटोवन घालपाचें आहा तें तांणी पयलीं सांगचें. कारण कोल थंय येवूच शकना. कारण कोल मोठ्या बोटींनी येता. ती बोट आमच्या ह्या रिव्हरींत भितर सरूंक शकना. हाजे पयलीं दुर्बाट भायल्यान म्हाल येतालो पूण ती बारीक हे घेवन येतालो. दुर्बाट हो पयलीं बिझनस प्लेस, मोठो बिझनस प्लेस. दुर्बाट मागीर त्यानंतर बेतीबेरे असे काही जागे आशिल्ले ज्या कडेन म्हाल येतालो आनी लोकांक डिस्ट्रिब्यूट जाता भायल्यान. कारण आमी पयलीं फॉरेनर कशे आशिल्ले आनी हे सगळे विसरल्या लोक अशें दिसपाक लागले. डबल ट्रॅक कोणी हाडलो? काँग्रेस गव्हर्मेंटान. आनी तेन्ना ते हे आशिल्लें कोण आमचो जॉर्ज फेर्नांडीस आशिल्लो तेन्ना आयिल्लो ट्रॅक म्हणजे रेल्वे ट्रॅक. तेन्नाय ओपोज करपी हेच लोक आशिल्ले आनी आतांय तुमीच ओपोज करता कारण शिवाय. आमचे पॅसेंजर कितले वाडले ते पळया. पयलीं 2 ट्रेनी येताले, आज 25 ट्रेनी येतात, 50 ट्रेनी येता. आनी जशें ट्युरिजम वाडत आसा तशें तें पयलीं हें खंय आशिल्लें हांगा. ट्युरिजम वाडलें म्हणून हें जालें हांगा. नाजाल्यार हें कित्याक जातलें? आमी ताचेर सारासर विचार करत ना. आमकां कितें तरी राजकारण आनी हे सगळें करपी काँग्रेस. हे जे करपी आज भारतीय जनता पक्ष तेच करता. हांव आरोप करता दोनूय पक्षांचेर. हे भारतीय जनता पक्षूय तेच करता आनी हेय तेच करता. आनी हे पॉलिटिक्स करपाक ते सदांच मुखार आसता हे दोनूय पक्ष. सादी गजाल सांगता, टॉयलेटां आमी 2-3 वर्सां पयलीं दिल्लीं. आज मुख्यमंत्री एका पंचाक विचारता की थंय PWD मिनिस्टर ढवळीकार आशिल्लो आजून टॉयलेटी कश्यो जाता काय म्हणून. आज तुमी 3 वर्सां जालीं पयशे घेवन दवरल्या लोकां कडच्यान टॉयलेट दिता म्हणून. ते पळया थंय कोण मिनिस्टर आनी कोण आशिल्लो आमदार ते पळोवं नाका. तुमी हे पयशे लोकांचे घेवन खंय यूज केले ते पयलीं सांगा. नाजाल्यार ते लोकांचे SC ST OBC जे गरीब घटक आसा आनी इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड लोक आसा तांचे पयशे तुमी घेवन खंय खर्च केले ते लोकांक सांगा. नाजाल्यार तुमचे कडेन जायना म्हणून सांगा. एका वटेन तुमी सर्टिफिकेट दिता विच इज रॉंग ऑन द पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी दुसरे वटेन म्हणटा प्रत्येक घरात तुमी कनेक्शन दिलो म्हणटा तेय बी फिल्टर वॉटराचें. दोनूय रॉंग आसा. आनी हांवें हेचे पयलीं ही पत्रकार परिशदेंत नोंद दिल्ली आसा. पूण आज ही परिस्थिती निर्माण करपाक हे सरकार आसा, काँग्रेस सरकार आनी भारतीय जनता पक्षाक. हाजेर युवा वर्गान स्टडी करची गोंयच्या. हांव चॅलेंज करता सगळे कॉम्युनिटीनी स्टडी करची. आज कॉम्युनिटी वायज काही लोक फुडें सरल्या हेवटेन तेवटेन वचपाक. तांणी स्टडी करची आनी म्हजे कडेन येवचें. नाजाल्यार हांव सांगता हांव खंय खंय कितें कितें कोणी कोणी केलां तें दाखोवन दिता. म्हणजे सगळे दोनूय जे पक्ष आसा भायले येवन म्हणटात ते तो आप आनी आयला आनी तो कितेंय उलयता कितें हांव ताजेर कमेंट मारना. कारण ते भुरगेपणां जाल्ले ताणें डिजिग्नेशन दिलां. म्हजो पक्ष हो ह्या गोंयकारांचो पक्ष. अजून ह्या मातयेंतलो पक्ष आसा. प्रत्येकाच्या काळजांत आसा. फक्त जागृताय करपाची आवश्यकता आसा आनी ते आमी करतले. ते तुमचे कडेन येता. विशय आसा फायनान्स. हांवें 100 फावटी तरी सांगलें की व्हायट पेपर ऑन फायनान्स पब्लीश करा. मित्रांनो,
एक लक्षात दवरा, हे जे लोन घेता ते 6.8 वयर, काल सुद्धा 100 कोटी घेतले. हांवें मुख्यमंत्र्याच्या खुद्द निदर्शनाक हाडून दिलो की फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडियन 75,000 कोटी HDFC बँके कडच्यान घेतले एट द रेट ऑफ 4.75%. जर फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया HDFC बँके कडच्यान 4.75%नी 75,000 कोटी घेता आसत जाल्यार गोवा गव्हर्नमेंटाक हे पयशे 6.8% आनी 7%नी कशे पडटा. जर म्हाका जाय त्या खातीर हांव प्रत्येक फावटी म्हज्या पत्रकार परिशदेंत सांगता की फायनान्शियल स्टेटस ऑफ स्टेट गोवा हो लोकांक कळपाक जाय. प्रत्येक गोंयचो ह्या धरती मातेचेर जो मनीस जन्मला ताजेर लोन कितलें त्या लोकांनी करून दवरला हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी हें जर प्रत्येक मनशाक जन्मल्ल्या मनशाक जर गोंयांत खबर आसपाक जाय जाल्यार फायनान्शियल व्हायट पेपर जो आसा ऑन फायनान्स पर्टिक्युलर जावपाक जाय. हांव मुख्यमंत्र्याक परत रिक्वेस्ट करता आतां की हो व्हायट पेपर ऑन फायनान्स कितले लोन आसा. आतां तुमकां GST मेळना म्हणून सरकारान तुमकां युनियन मिनिस्ट्रीन परमिशन दिलां तें कितलें हें सगळें लोकां फुडें मारला. हांवें 5 दिसांची असेंब्ली मागिल्ली एनवायरमेंट हो मायनींग इश्यू मायनींग तर केलें हेंच्या तें आसा तें मायनींग काडटले आनी ते हांव आनी क्लावड आल्वारीस ताचेर उलयला बाकीचे लोक उलयल्या ताचेर हांव उलयना. हांव इतलेंच जाणा मायनींग इज अ बॅकबोन ऑफ गोवा स्टेट. तो तुमचे कडेन चालू जायना. तुमी कारण जायना कित्याक कारण ती सुद्दां वाट काँग्रेसीनूच लायल्या आनी मागीर भारतीय जनता पक्षान लायल्या. कारण ती केस 35,000 कोटी खाले म्हणून केल्या. ते कोणी खाले भारतीय जनता पक्षान सांगूकूच ना. दुसरी गजाल काँग्रेसीन 38 मिलियन टन्स जे काडपाचे आमकां ऑर्डर आसा ती सोडून 65 मिलियन टन्स काडल्या. आतां हे रस्ते जे आसा ते 65 मिलियन टन्स काडपाचे म्हणजे तुमी कित्याय कितें करता. आनी आज लोक गोंयचे लोक मागीर ते मायनींग एरियेचे लोक आसूं किंवा इतर लोक आसूं चोरी भरपूर केली रेव्हेन्यू भरूना. हजार टनाचो रेव्हेन्यू त्या वेळार भरूना. अशें एक आनी दोन न्हय प्रत्येकान थोड्या वाटप जाली थोडे मोठे एका वेळार मोठी डोनेशन घेणारो भितरूच पडिल्लो तरी उत्तर प्रदेशाक त्या सायड हांव नांवां सांगना कारण तो आतां सुटला. सो आमी म्हणटा कितें की मोगो पक्षान जशें सरकार चलयलें आनी मायनींग इश्यू चलयले ते तशें तुमचे कडेन कित्याक जायना. कारण तुमचे मंत्री तातूंत इनवॉल्व आसा. तुमचे जे कार्यकर्ते आसात ते इनवॉल्व आसा. तुमचे सरपंच पंच जे तुमचे म्हणून तुमी म्हणटा काँग्रेस आसूं किंवा त्या वेळार BJP आसूं आतांची त्यांचे सगळे लोक ह्या हातूंत आतां सुद्दां मंत्री इनवॉल्व आसा. ट्रान्सपोर्टेशनांत हातूंत हें तुमकां कित्याक करपाक जाय. आनी जेन्ना मंत्री आमदार असले गोश्टीन इनवॉल्व जाता तेन्ना लोकांचें कल्याण केन्नाच जावचें ना. हें प्रत्येक हे सगळ्यो गोश्टी करता आसतना प्रत्येकान हाचे फुडें गोंयच्या धरती मातेचेर जर प्रेम आसा जाल्यार गोंयच्या धरती मातेचेर ज्यांचें प्रेम आसा तांणी हेचेर विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी थ्रू डीप थिंकींग हेका जाय. वयले वयर विचार करून उपयोग ना. तुमी म्हाका विचारूं शकता डबल ट्रॅक आसा आनी पावर आसा ते नाका मागीर खूब आसा आनी स आसा आनी हां आनी एक सांगता व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हादय एक वेगळो विशय. मित्रांनो म्हादय सांबाळपाचें काम मोगो पक्षान 78 पर्यंत केलें आनी मोगो पक्ष गेले नंतर ह्या म्हादयची जर वाट लायली जाल्यार 2 पक्षांनी आनी PDFान आमी सगळें काडलां आनी PDF मनी म्हणून थोडे दीस गव्हर्मेंट जालें आनी मागीर PDF फुटलें आनी रवी काँग्रेसींत गेलो आनी काँग्रेसींत तो मुख्यमंत्री जालो. तुमकां याद आसा जाल्यार हांव न्हू 91 89 91 राण्या उडयलो. मित्रांनो एक लक्षात दवरा ह्या म्हादय खातीर मोगो पक्षान 72
ह्यो कळसा बंडोरा प्रोजेक्टा विशीं कर्नाटकान आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां बरयल्लें. आमी रिजेक्ट केलें त्या वेळार. तेन्ना मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर आशिल्ले आनी त्या नंतर ते गेले आनी ताईन घेतले आनी ताईन हें रिजेक्ट केलें. आय एम प्राऊड ऑफ दॅट. आणि त्यानंतर काँग्रेस असून भारतीय जनता पक्षाने असून ह्या गोंयच्या ह्या पाणयाक विकले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आनी कर्नाटका कडेन. काल सुद्दां जो राव म्हणून ताचो पदाधिकारी आयिल्लो काँग्रेसचो तो हांगा कितें उलयता आनी हे कितें करता हे तुमकां दाखयता, तुमकां दिता तें तातूंत साई खुद्द बेंगलोरा उपोशणान आसला. खंयच्याच परिस्थितींत म्हादय गोंयांत येवचें ना म्हणून. आनी हेंच बीजेपी सरकारान करना. आमकां थंय आपयले माननीय मंत्री प्रकाशजी जावडेकरान. थंय सांगलें की तुमचं सगळं काम करतो, घर पावस ऑर्डर कर्नाटका. आतां हें अशें जर चल्लें जाल्यार परिस्थिती कितें जातली. आनी ह्या खातीरूच सांगता आतां तरी गोंयच्या लोकांनी जागे जाया. ही सत्य परिस्थिती. पयलीं काँग्रेसीन विकलें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष. हांव आरोप करना, कारण भारतीय जनता पक्षाची तिनूय सरकारां आसा. कर्नाटकांत आसा, हांगा आसा आनी सेंट्रलाक आसा. हें जाय जाल्यार स्टॉप करूं येता भारतीय जनता पक्षाक. आनी हांवें तांकां अल्टरनेट दिलो. सुपा धरणाची जर उंची वाडयली जाल्यार जें पिवपाक उदक जाय, मागीर ती हुबळी आसूं, धारवाड आसूं किंवा ह्या सायडीन बेळगांव आसूं, हें सगळें उदक तांकां पळयता. आनी फ्रॉम कळसा बंडोरा टू हुबळी इज ऑलमोस्ट 120 किलोमिटर. वायरस आतां जें सुपा धरण आसा थंयच्यान जर हुबळी आनी हांगा उदक व्हरतलो ताचें लेवल वाडोवन जाल्यार इट इज नॉट इवन 45 किलोमिटर. म्हणजे सगळे वटेन तांकां फायदो आसा. पूण ते पळयता तांकां कर्नाटक हें राज्य अशें की तांकां दुसऱ्या स्टेटीक उदकाक लागून त्रास दीत आसा. हांगाच न्हय, तांचो आंध्र प्रदेशा बरोबर झगडी आसा, तांचे महाराष्ट्रा बरोबर झगडी आसा, तांची कर्नाटका बरोबर झगडी आसा, सॉरी कर्नाटक तामिळनाडू बरोबर झगडी आसा कृष्णा नदये खातीर. आनी त्या शिवाय तांचे केरला बरोबर झगडी आसा. सो म्हजो आरोप दोनूय पक्षांचेर की म्हादय काबार करपाक हे दोनूय पक्ष जबाबदार आसा. आनी गोंयचें हीत जर जपतलो हाजे फुडें म्हादय आमकां मेळटली अशें म्हाका सुद्दां दिसना. हांवें दुसरो पक्ष येवन सुद्दां, कारण हांणी ती पयलींच विकल्या. आनी ऑलरेडी म्हजे म्हायती प्रमाणे जे दूदसागराक सुद्दां वता, तुमकां याद करता, तुमी जाणा जाल्ले लोक हांगा आसा. तुमी जेन्ना अनमोड चडटा वयर आनी अनमोड पयलो हें आसा आमचो पोलिसांचो हें आसा, त्या नंतर तुमी फुडें वता आनी वलता चालू जावन दुसरी मेन गेट सांपडचे पयलीं उजव्या सायडीन भरपूर उदक तुमकां दिसता. उजव्या सायडीन वता आसतना बेळगांव वयर चडले बरोबर उजव्या सायडीन जाय जाल्यार वचून या मुद्दाम. इट इज जस्ट 40 किलोमिटर किंवा 50 किलोमिटर मोल्या वचपा जाय तुमकां. मोल्या हांगच्यान 30 किलोमिटर आनी 40. उजव्या सायडीन जी नदी येता ती सारकी आमकां हाका मेळटा. कित्याक मेळटा? दूदसागराक. ती नदी जर बंद जाली आनी एक कसरलोक वता, ही मातशी तिनूय घाटां आयल्या. पळयल्या ना ते व्हडली आसा, तो ब्रीज बी आसा ते. ती वता, ती हांगा येता. खंय येता? आमच्या हातूंत. ह्यो नदयो जर बंद जाल्यो थंयच्यो जाल्यार आमकां उदक खंयचें. आनी ते ऑलरेडी कामां लागले. कारण तांचे 500 कोटी तांणी सँक्शन केले म्हयन्याच्या वर्सा. कांय नासतना 500 कोटी रुपया. आतां सद्या तांचे कडेन पयशे ना, अशें कोणा कडेनूच ना, खंयच्याच स्टेटी कडेन. पूण कर्नाटक इतलें आसून सुद्दां 500 कोटी तांचे कडेन पयशे नासून सुद्दां 500 कोटी कळसा बंडोरा प्रोजेक्टाक एप्रुवल दिलें, फायनान्शियल एप्रुवल. आतां अशें आसतना गोवा गव्हर्मेंट तशेंच आसा. आनी गोवा गव्हर्मेंट हांव उलयना, आमी कोर्टान घाला म्हणटा. कोर्ट कितें करतले? कोर्टान घालूनच आज ही परिस्थिती जाली. हे डिसिजन म्हणटा ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे लिडर आसा तांच्या हातूंतल्यान जावपाक जाय. आनी हें गोवा गव्हर्मेंटाक शक्य ना अशें ना, कारण तिनूय कडेन सरकारां तांची आशिल्ल्या कारणान तांणी फटींगपणाच्यो गोश्टी आतां तरी